सर आता म्हयनो उजो पावस येवपाक आनी प्री मॉन्सून वर्क कळंगुटान खंय पावले आसा? ॲक्च्युली आमचे प्री मॉन्सून वर्काचे काम ऑलरेडी स्टार्ट जाल्लें आसा. आता इंडिविज्युअल कॉन्ट्रॅक्टराक आमी तीन वाडे दिल्या. सो 4 कॉन्ट्रॅक्टर्स आसा. 4 कॉन्ट्रॅक्टरांक आमी 4 फेजीस दिल्या. लायक गावरावाडो वेस्ट, गावरावाडो ईस्ट आनी तिवावाडो माड्डवाडो एक सेगमेंट केला. तशें आमी डिवायड केला आनी वॉर्ड मेंबरांक सांगलां बाबा तुमी वचून तुमचें काम करून घेयात. And we have already given, government has already given us a sanction to do the process of this cleaning of nallas, drains, जे कितें आसा तितूरचें कंप्लीट जातलें सगळें. आमी पळय आतां तुका सांगपाचें म्हणल्यार आमी आतां पळय बामणटोळ्यासान गोंयच्या फुडल्यान सामकें नाग तळ्यासून गेल्या JCB घातल्या 2-3 आनी फ्रॉम सालिगांव कालांगूट बाउंड्री अप टू आगारड्या तितूरय चालू आतां. सो एनदर 15 दिसांनी आमकां तें कंप्लीट जातलें मेजर वर्क. आनी दुसऱ्यो एपार्ट फ्रॉम दॅट ह्यो जे कितें कालांगुटान नाल्लां आसा बारीक भितर ते आमी नितो करपाक चालू केला. आतां प्रॉब्लेम कितें जाता, आमचें काम चलता आसतना PWDचें काम चलता, इलेक्ट्रिसिटीचें काम चलता, आमच्यो ड्रेनेजी आहा त्यो परतून ते माती घालता. सो ते मागीर आमी परतून काडूंक जाय. हे बारीक वस्तू आसतात. डेव्हलपमेंट इज निडीड. आयज तरी डेव्हलपमेंट ना जाल्यार आमचे कडेन कांय जावचें ना. आयज आमी तुमी जाणा इलेक्ट्रिसिटीचें काम चलता, उदकाचे पायपलायनी घालपाचें चलता. सो ज्यो कितें आमी ड्रेनेज नितळ केलेल्यो त्यो परतून माती घालता ड्रेनेजी. सो ते आमी परतून काडटात. हांवें कितें केलां, इंडिविज्युअल वॉर्ड मेंबराक इंडिविज्युअल सांगलां बाबा तुमी तुमच्या वाड्याचें काम कंप्लीट करून घेतलो नाजाल्यार म्हाका सांगनाका. कित्याक आनी लोकांकूय हांव तुमच्या माध्यमांतल्यान सांगूंक सोदतां की एका वॉर्ड मेंबराशीन वचात आनी तांकां सांगात बाबा तुमचे तरी ड्रेनेज नितळ जावना जाल्यार तांकां सांगात ही ड्रेनेज नितळ करून घेयात. कित्याक पयशे आमी सगळो सँक्शन रेडी केल्लो आसा. हें काम करपाक कितलो फंड येयला आमकां? आमच्या पंचायतीक कोणाचो फंड येना. आमकां इट्स अ पंचायत फंड. आमी हो आतां कितें जाला इच वर्क इज 5 lakhs. म्हणजे एका वाड्याक 5 लाख आसा. सो 11 लाख म्हणल्यार 55 lakhs जाले. रायट. आनी आमी मेजर काम केलां ताका 20-25 lakhs घातल्या. सो आमी हे फावटी कॉन्सन्ट्रेशन केलां उडटी कशी उदक खंय उरचें न्हू हें आमचो हे फावटी काम. आनी ग्रिनरी सांबाळपाची त्या पासत आनी फुडें आमी वांयगण पासून जाता न्हू फुडल्या फावटी ते वांयगण आमी लोकांक सांगतले हे फावटी वांयगण रोयात म्हणून इगोर्जे फुडल्या. कित्याक तो व्हांव बामणटोळ्यासान भायर येता आनी तितूंत आमकां खूब उदक आसा. उदक ना म्हणून न्हू आमकां उदक कालांगुटान खूब आसा पूण आमी लोक आसले कशें त्यो यूज करपाचे. सो ते आमी आतां यूज करतले थ्रू दॅट नाल्ला बीग नाल्ला. आनी मागीर पावसान ऑफकोर्स पावसान आमी कांय करूंक जायना. पावसान उदक धांवता बागा रिवरान.